we have some wisecracks, you know, I call them wisecracks in our ward. They roam around with big cars. They don't walk like Aam Aadmi people. Why don't we have basic infrastructure, planning, the electricity pipes, the water pipes, the telephone pipes? Why is it not done with one timing? And who is suffering? Aam Aadmi Janta. So what is going on? We need good governance, we need proper planning, we need good roads, we need proper water supply, we need good electricity. These are basic needs. अनियोजित उदरगतीक लागून लोकांक भोव त्रास सोंसचे पडटात. रस्त्यांची वायट परिस्थिती संबंधित आरजीपीन साळगांवां निशेध केलो. विकासाच्या नांवान लोकांचे पैसे खातात अशें म्हणत तांणी संबंधित विभागाक धारेर धरले. पूण हे सगळे प्रश्न जाग्यार पडटले वय, लोकांच्या गरजांचेर गंभीरतायेन दखल घेतले वय, वेळूच सांगतलो. हांगा जे रस्त्यांक जे होणे पडल्या आनी हेंच्यांनी आतां गेले 1 वर्स लोकांक सफर करपाक सोडल्या. हांगासर लोकांक हांगासर डास्ट पोल्युशन जाता. 2 व्हिलर जाल्यार ह्या रोडांचेर चलोवंकूच जायना, कित्याक फुडें गाडयो ज्यो वयता पळय तेजेर सावन तुका कितें धुल्लो जाता आनी फाटल्यान तुका रावचो पडटा, कित्याक 4 व्हिलर गेल्यार 2 व्हिलराक खूब त्रास जाता हिंगासर. आनी हे टोटल फेलियर हेंचे. आनी ह्या रोडाक म्हणल्यार दुसरें म्हणल्यार ड्रेनी हुंयसरूच ना, तेका लागून हे उदक हांगा रोडांचेरूच रावता आनी हितून आनीक त्रास जाता की गाडयो स्लीप जावन लोक हांगा खूब जाण पडटा. मागता हेजेर गव्हर्मेंटा कडेन हेजेर बेगींतल्या बेगीन एक्शन घेवचें. We shouldn't have all these heavy duty trucks, container trucks, mixers and all going on this residential road. We don't need it. We need a separate road from Porvorim where they can access the Pillane Industrial Estate. This is a residential road. Residences are on the right and on the left, right up next to the seminary. So we have to stop this road for this heavy duty traffic. We don't need this heavy duty traffic. Tomorrow, like Rohan said, that any of these trucks can collapse. One of their tires can collapse. They can fall on the side of the houses. They can injure people in those houses. We don't need these. What are these? Look at what the heavy duty, the big trucks going. They cannot go on this road. They need a separate bypass from Porvorim to access Pillane Industrial Estate. This residential road should remain a residential road. And very important is the road from Saligaon going to the seminary. It is so indescribably bad that maybe the MLA should go on it. And maybe, a few of those politicians should really traverse on it on a 2-wheeler and try it for themselves and see how bad it is. सगळ्यांक प्रॉब्लेम हे. आता कितें जाता पळय, आमकां थिंगसून 2 किलोमीटर 1 किलोमीटर चलोन बाजारांत वयचें पडटा आनी थिंगसून जाणट्यांनी चलोन येवपाक जाय, थिंगसून परतून ना येवपाक. इतले लोकांक त्रास जाता. म्हणल्यार हे एम्बुलन्स मातशें चिंतूंक जाय आसलें, बाबा कितें तरी करूंक जाय आसलें, आमच्या लोकांक तरी अशें भाशेचें कितें तरी दिवपाक जाय आसलें येवंक वचपाक, कळ्ळें न्ही. तेका लागून जे मातशें बेगीन हे बेगीच्या बेगीन करता. कितें जाता, आमी साफर जालो आतां, इतलो धुळो हे रस्तो आतां पावस पडला म्हणून मातसो रस्तो बरो, मातशें वत पडलें पण मागीर रस्त्याक पळय गाडी वयची मोटारसायकलीची फाटल्यान वयची धुबळ्यान मरता. इतलो धुळो रस्त्याचेर या. तेका लागून मातशें तुमी पळोवचें आनी बेगीनच्या बेगीन आमकां कितें तो रस्तो. तेणी सांगलें 30 तारीख फर्स्ट वीक ऑफ द ऑक्टोबर भितर तो रस्तो येतलो. हाव कॅन बी तो रस्तो येतलो इन द टेक्निकल वायज. तो पावस पडल्या पळय रस्तो जावंक शकता, फॉर्मेट जावंक शकता. मग कोणी सांगचें, तेणी सांगलेलें कितें आतां तेणी धांबो हें घातलें सिमेंट कॉन्क्रीट घातलें रस्त्याक. ती कॉन्क्रीट काडून तेणी परतून रस्तो फॉर्मेशन रस्तो करपाक जाय. नॉट ज्यो तुका एका भितर 2 भितर रस्तो जाता न्हू, हें सांगता दिसता. डेव्हलपमेंटाक 2-2 वर्सां लागना, पूण हांगासर खंय तरी अनप्लॅन डेव्हलपमेंट जाल्लें आसा म्हणून हो सगळो डिले जाला. आनी आयज हे लोकांच्या घरांनी जे जेवता आसतना च्या पियेत आसतना जे तेंच्या घरा पोटान तेंच्या धूळ वयता हेका सरकार जबाबदार आसा. हेका हांगासरलो लोकल MLA जो हांगासरल्यान डिफेक्ट करून घाल्लो आसा 6 म्हयन्यांनी, सगळ्यान पयलो म्हणटा तो विश्वासघात केलो. ताणें हांगासर जे लोकांक सांगलें की आपूण काँग्रेसान निवडून दिलें, आपूण 5 वर्सां फुडलीं हांगासर कंटिन्यू करतलो आनी फुडलीं 20 वर्सां तांकां पळोवंक मेळटलीं. पूण हांगासर तेणें कितें केलें, सगळ्यान पयलीं 6 म्हयन्यांनी डिफेक्ट केलें, लोकांचो सगळ्यान पयलो विश्वासघात केलो. जाल्यार हे डेव्हलपमेंटाचो विश्वासघात जावचो हे जावंक शकना. हे एवरी कामा फाटल्यान विश्वासघात करतलो. हे एका वर्सा भितर काम कंप्लीट जावपाक जाय आसलें. तेणें अश्युरन्स दिवपाक जाय आसलो. PWD कॉन्ट्रॅक्टर आहा पळय तांकां घेवन तेणें बसून प्लॅन डेव्हलपमेंट करूंक जाय आसलें. सो अमके टायमा भितर ते अमके टायमा भितर काबार जातलें काम म्हणून. पूण आयज हांगासर लोक हो सगळो धूळ खाता. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव, नितीक्षा गांवकर आनी सानिका नागवेकार.